म्हादय वाटोवपाक दरेक गोंयकार यत्न करता। कॅप्टन नितीन धोण हाणें फोंडा आनी पणजी कार्यावळी घेवन जागृताय केल्ली। आता तो दक्षिणेंतय पावलो। आमची आवय आमचे म्हादयक आमी कर्नाटकाक दिवचे ना, वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान तिडक उक्तायली। गोंयान कितलोसोच तेंप जालो म्हादयचो विशय तापत चल्ला। गोंयचे म्हादयक कर्नाटकाक दिवपाच्या सरकाराच्या ह्या यत्नांक आमी गोंयकार उगी रावचे ना। गोंयान गोंयकारांक व्हड फटको बसतलो। हाका लागून दरेका गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय। एक फाटी एक मुवमेंट स्टार्ट केला, गोवाज नेचर गोवाज फ्युचर म्हणून। सो ऑन बेज आमी रिजनल प्लॅनाचेर फोकस करताले की आमची रानां शेतां आहाय ती दोंगर न्हंय राखपाक वचत। सो आयज आमकां म्हादय इश्यू पयलो जाला, असेंब्लीकूय गेला। फिजिकली आमचे पाटी आमचे लिडरूय हिंगा म्हादय बेसीन वचोन आमी चोयल्ले आहा कितें करून डायवर्ट केला ते रिवर्स फ्लो केला ते सगळें आमी थिंगा चोयला। जेन्ना आमी थिंगा विजीट केला तेन्ना पासून ते आमकां अटॅकूय करपाक येयला, थिंगा परमिशन दिनासलें अटॅक करपाक। सो आयज आमचो कॅप्टन नितीन धोण तो अवेरनस तेन्ना कर्नाटका बेळगांव ते सायडीन करता। सो ताणें हिंगा प्रेजेंटेशन दिल्लें पोंडा आनी पणजे। सो ताका म्हाका दिसलें तेन्ना हांवें तेजे कॅन्टीन चयल्ल्यान आमचे लोकांक अवेर करपाक जाय सावथाक। सो आयज आमी ते हेजेर इंटेंशन घेवन लोकांक अवेरनस दिता। आयज तेजे आमी हे एक हाफ एन 1 हाफ प्रोग्राम तेच दवरलो आनी सोगट्यांनी क्वेश्चनिंग केली कितें इफेक्ट जालें, इवन आमचे रिवर्स साला इफेक्ट कितें जालें त्या पासून लोकांनी विचारलें, तेजो आन्सरूय तेणें दिलो। सो कालच कर्नाटकाचो तो डेप्टी सीएम आसा तेणी स्टेटमेंट केले कडेन आसा की गोंयांक म्हादयचें उलोवपाक रायटूच ना म्हणून। ते जाता तितले प्रेशर घाता सेंट्रलाचेर म्हादय कितें डायवर्ट करपाक तांकां जाय तशें जावपाक आमचे डायवर्ट करून आमचें उदक दिना। सो ताणें तेंय म्हणलां कितें गोवाक रायट ना म्हणून, फकत सेंटराक रायट आहा म्हणून क्वेश्चन करपाक वो तेजें कितें क्लॅरिफिकेशन घेवपाक। सो सेंटराक बीजेपी आहा आनी हिंगाय बीजेपी आहा। सो कितें केलां आमचें कितें क्लॅरिफिकेशन आहा तें आमच्या लिडरान वचोन दिल्ली वचून सेंट्रल वचोन आमचें क्लॅरिफिकेशन क्लॅरिफाय करपाक जाय। एरिया तेंची आहा म्हणजे उदक आमचे नॅचरल फ्लो जातालो न्हू तो। सो आमकां रायट आसा तेजें उलोवपाक, कित्याक आमकांय ते इफेक्ट जाता म्हणून। Government is taking steps legally as what is required, and they were part of the tribunal. We did not come as a representative, like we cannot come to Goa because we are a resident of Belgaum. We are a resident of Karnataka. We are interested in what is going to go wrong in Karnataka, and we wanted to appraise the tribunal about what is going to go wrong with us. Being in Belgaum, we have farms in Khanapur. We live on the bank of Malaprabha. We don't want it to be diverted for a stupid reason of sugarcane plantation. No. And all politicians there have sugarcane. People have to stand up and make noise that anybody who cheats, gives wrong information, tries to divert the water under wrong pretext, under garb of drinking water, taking it for the farmers. It's a 2 TMC, everybody understands, is hardly any water for any farmers. But the kind of damage that you will do to the forest by diverting this water, you will lose 100 of TMC of rain. That is what they have to understand. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकर।